भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. Psalm chapter 138 verse 7. विघ्ना म्हाका वेडो घाल्यारी तू म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हज्या रागा जळतल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो उजवो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. verse 8. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग सासनात थकता. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिवया. वरती बसोवणी आज आमकां म्हणटा की सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. एकडे आमचे दोळे जमक्या कित्याक तो आमच्या खातीर सगळें करतलो देव जावन आसा. तो विश्वासी हर एक वेळा आमकां राखतलो, हर एक वेळा सांबाळटलो, आमचो मोग करतलो तो देव जावन आसा. आज प्रत्येक कीर्तन आमकां म्हणटा सर्वेस्पर आमच्या खातीर म्हजे खातीर सगळें तो करता. मोगळा बापा सकाळच्या वेळा तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. तुजो विश्वासी मोग हर एक दिसा आमचे तूं दाखोवन आसाय. भायर भितर वता आसतना Psalm 121 verse 8
तू आमकां राखताय आनी तू आमकां सांबाळटाय. भायर वता आसतना भितर येता आसतना तू हर एक दिसा आमकां राखताय आनी सांबाळटाय. Psalm 121:2 हर एक दिसा तुजो आदार आमकां फावो जावन आसा. हर एक तू आमकां राखता आसाय, सांबाळटा आसाय. बापा तुझ्या हर एक विश्वासी मोगा खातीर आज तू आमकां राखून व्हरता म्हणल्यार व्हरत्या भासोण्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. म्हज्या मोगाची न्हू त्या सकाळीच्या वेळा त्या मोठ्या रितीर आमी सालीस आनी 3 दिसाची भासोवणी आमी नियाळटा आसतना उतार म्हणटागी मलाकी चॅप्टर 3:20 पळया. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्याक नितीचो सूर्य उदेतलो. म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्याक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी वासरा बडी उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरता तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्या. तुज्या मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी हांव दुबय जायत्या सुवातेर येवन आसा. हांव पळोवन आसा की लोकांचो बोवार्थ लोक सुम्या लागीं एक येवचो आनी देवाची उतरां बळवंत जावचे. हांव दुबयन रिट्रीट दिवन जायते टेस्टिमोनी हांव त्या सुवातेची तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां. हांव पयल्या दिसा रिट्रीटेक आयिल्ल्या वेळार रिट्रीट जावन येता आसतना एकल्यान पेटिशन दिलें आनी तांचो एक नंबर आसता. ब्रदर तुका मेळोंक जाता की ना की कळीत ना जाल्यार हांव दुकानी ह्या रितीर आयला. कित्याक म्हळ्यार म्हाका शिस्त आसा आनी प्रत्येक तरान म्हाका इंडिया वचूंक वचून म्हाका हॉलिडे मेळना. असले समज प्लीज एक पेटिशन वाच, एक जाला कॉल कर. चीट काणयतली हांवें तिका कॉल केलो आनी कॉल करता आसतना ती म्हजे कडेन म्हणल्यार दुकानी कळोन म्हणाले ब्रदर म्हाका कळीत ना, म्हाका रीण आसा, समस्या आसा. म्हजी भुरगीं दोग इस्कालाची शिकतात, गांवांत आसात. म्हज्या घोवाक आतां काम गेला, जायत्या समस्या आसा, एक शिस्त आसा आनी जायती भिरांत दिसता आसा. कित्याक म्हणून कळीत ना. इंडिया वचूंक जायना, हांगा म्हाका वखद करूं नाका आनी हांव ह्या 3 दीस रिट्रीट अटेंड करता आसा. प्लीज म्हज्या खातीर माग. दुसरें कांयच दिया नाका. ह्या रितीन भाग घे आनी देवाच्या उतरांत तूं बळवंत जा. कित्याक ताचे उतर म्हणटा तुमकां पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो. आज देवाच्या उतराची भिरांत त्या देवा सांगता एक जावन आसा जाल्यार खंडीत जावन तो आमचे ताची दयाळ दिश्ट लायतलो. ताचे एक संभ्रमा पळय. परतून म्हणटा सिराक चॅप्टर 1:12-13 पळया. सर्वेस्पराची भिरांत काळीज उल्हास सहिता संतोष आनंद आनी लांब आव दिता. संतोष आनंद आनी लांब आव दिता. पळय परतून म्हणटा सर्वेस्पराची भिरांत काळीज उल्हास दिता. आज त्या देवा सांगता एक जावन आसाय खंडीत जावन 2 दीस रितीन देव तुका आपडटलो. हर एका रितीन अर्द तुका माग आनी त्या देवाला विश्वासी राव. तो देव तुज्या आदाराक येतलो. तुज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान दुसऱ्या आनी तिसऱ्या रितीन भाग घेतलो. जाल्यार म्हाका शारजा रिट्रीट आसली. शारजा रिट्रीट हांव वता आसतना तिचे कॉल आसलो आनी ती म्हणून लागली म्हाका ब्रदर ते 2 दीसच्या रिट्रीटीन एक म्हाका उडास आयलो की कित्याक देव म्हज्या जिवितांत देवाची सखत आज हांव अनुभव करूंक शकना. कित्याक हांव म्हज्याच बापायला कितल्या वर्स उलयला. हांव तुमच्यो मागण्यो आयकता, हांव देवाचे उतर वाचता जाल्यार म्हज्या डॅडी म्हाका बुकसूंक जायना. सिंपली कारणा खातीर एक आस्तीच्या विशयान. आनी हांव ताचेर इतले रागार आसा ताका एकच म्हणलें की हांवें जेन्ना म्हजे वांटे सारके म्हाका दिनाय त्या दिसा तूं म्हजो बापूय न्ही. कितल्या फावटी म्हज्या बापायन म्हाका फोन केले, हांव जाल्यार फोन उखलनातली, कट करतली. त्या 2 दिसाच्या रुटीन हांवें रिपेंडन्स कर मागली. हांवें दुसऱ्या दिसा मंगळार राती हांवें म्हज्या डॅडीक फोन केले आनी बॉक्साने मागले ब्रदर कळीत ना की जी म्हज्या पोटाच्या सायडीन घांट आसली त्या दाळ्यान म्हज्या बोटाक लागताली आनी त्या बोटाक लागता आसतना एक भिरांत म्हाका उठटाली. कितेंय आसा कितेंय आसा कितेंय आसा आनी इतली भिरांत डॉक्टर म्हणून डेंजर. ज्या मंगळार राती हांव ते हात लायता ती गांठ म्हाका मेळना. मात्र इतली कुशालकाय म्हाका भोगून आसा की कित्याक देव म्हज्या पक्षाक आसा, देव म्हज्या आदाराक आसा, तो म्हज्या लागीं आसा. पळय म्हज्या परतून म्हणटा सिराक चॅप्टर 34:13-14 पळय घडये. सर्वेस्पराची भिरांत धरतल्याचो आत्मो जी येतलो कित्याक ती आपल्या तारकाचेर
विश्वास दवरतात परतून पळय बापूरबार म्हणटा आज देवाची उतार पळय सर्वेस्परची भिरांत धरतनाचो आत्मो जियेतलो तांचो आत्मो जियेतलो फुडी भलायकी मेळटली कित्याक सर्वेस्परची भिरांत म्हणल्यार हांवें पात्ता तो मेकळे जावचे सर्वेस्परची भिरांत म्हणल्यार अयो देव म्हाका शिक्षा लायता गे देव म्हाका आनी कितें करता गे पनिशमेंट नो देव मोगाळ हर एक दिसा तो आपल्या भुरग्यांचो मोग करता ही बहीण म्हणटा कांयच मागू ना पयले सरिटिडेक आयली दुसऱ्या सरिटिडेच्या वेळार देवाचे उतर म्हाका प्राप्त जालें तुज्या डॅडीक तुज्या बापायक बक्षी देवाचे उतर आयकले ते जिरोवन घेतले रिपेंडन्स केले त्याच रातीक वेता सांग तांकां गांवांत लेट न्हिदला ती उठयले आनी हांवें सांगलें म्हाका बक्षी डॅडी बक्षी कित्याक हांवें सुख केला देवाचे उतर म्हजें जिवीत इतके दीस देवाचे उतर आयकलां सदां सकाळी तुमचे मागणें आयकता 2 वर्ष तलवारी बरी हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हज्या काळजांत देवाचे उतर रोंबले म्हजें जिवीत परिवर्तन जावचें येवकरिस्त सगत हांव गळगळे रडा लागले कित्याक ते येवकरिस्तांतले जेजू पळोवन तुवें म्हळें ब्रदर जेजू आयला तुका आपोवंक जेजू आयला तुका बाचे वेळ लाभोवंक जेजू आयला तुका सुटका लाभोवंक जेजू आयला तो गुण करूंक हर एक वर्स म्हणटा आसता म्हजें काळीज फापसारल्या बरी जातलें म्हज्या जिवितांत एक व्हड बदलावण सुरू जाली एका घंटेच्या आराधनांत म्हजें जिवीत परिवर्तन जालें म्हज्या मोगाचें आमच्या जिवितांत आमी परिवर्तन जायचे आमच्या जिवितांत हे बदलावण म्हणली आसाची न्ही युजली वडा ते रावचे युजली मागणी करते रावचे आमी तशेंच जियोवचे तातूंत कांयच बरें पडना भयण आपूण बाय म्हणा लागली जिवीत हेचीच परिवर्तन सुमार 4 वर्साचो राग 4 वर्सां उलयतली कितलोय रिती आयकला तुमचे सुमार 1.5 वर्सां सकाळी दनपारां सांजेर बरें फॉलो करना सुखा नासतना म्हणल्यार आमी जायते पटी सुखा नासतना मागणें आयकता सुखा नासतना देवाची उतर आमी रिपीट करता सुखा नासतना देवाची उतर बरोवन दवरता जाल्यार भितर तशेंच आमचें आसता बदलावण कांयच ना म्हज्या मोगाचें एक घडी चिंतून पळया आमचें जिवीत परिवर्तनाचें आसा की आमच्या जिवितांत कितें तरी बदलावण आसा की ना देवाचें आयकता आनी तोंडान उसारता भितर जाता की भितर गेल्ले वयर जाल्यार 100% ते उतार फळ दिवचे कसले जाता ते उतार जिवे ते उतार जिवे आनी ते उतार जीव मेळटा सगळ्या वायटांतून आमकां ते उतार निवारता त्या खातीर म्हज्या मोगाचें उतार म्हणटा साम 34:5 हर एक दिसा ताचेर नदर लाय साम 34:8 साकोन पळय देवाचो मोग साकोन पळय जिवितांत जैत तूं जोन ते आयकल्यार मात्र पावना उसारल्यार मात्र पावना आमची जिवितां आमी परिवर्तन जोन घेवंक जाय आयकल्यार मात्र पावना उसारल्यार मात्र पावना आमची जिवितांत आमी परिवर्तन जोन घेवंक जाय म्हळ्यार त्या सुम्या थंय एक जावन रावंक जाय ताची भिरांत म्हणल्यार ताच्या मोगा लागीं एक जावन रावचें ताच्या मोगा अनुभव करचे त्या दळा अद्भुत अजपा तक्षण आमच्या जिवितांत घडटा त्यो मागची गरज ना नितीदार देवाक त्या दळा जाय त्या दळा तुका वयर उबारून करीत आसा एक घडी दळ धाकया त्या गायलान भाग्यत आसतना आज आमी नियाळ करया म्हजी जिवीत परिवर्तनाचें जावन आसा की सदांचें जावन आसा म्हजे मागणे सदांचे देवाचे उतार सदांचे उसारणी सदांची सदांचे म्हजें जिवीत जावन आसा नियाळया आनी गायनान भाग्यत आसतना हांगा अशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया आनी त्या देवाक आमी अर्घ Gesù tu mozo rai, Gesù tu magazai, Urdu kashi tuji sobai, Bapa sashi makapavoi. Gesù tu mozo rai, Gesù tu magazai, Urdu kashi tuji sobai, Bapa sashi makapavoi. Nitai mana jivitache, Oshan pratamasache, Sadai
काणसर्गीचे देवण कृपे जरीचे ताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे जाताय काणसर्गीचे देवण कृपे जरीचे जिसू तू मोजो राय जिसू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापास श्री म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वी हांव निराधार सोम्या लागोया दार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वी हांव निराधार सोम्या लागोया दार जेजू तू मोजो राय जेजू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापास श्री म्हाका पावय जेजू तू मोजो राय जेजू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापास श्री म्हाका पावय हांव जोसली लोपेस होन्नावरतांव पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. एका वर्सांत हांव इस्रायलाक वयचें ट्राय करता आसलें. म्हजी मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलें. ब्रदर प्रकाशान धा वर्ड ऑफ गॉड दिली. सदांच हांव आनी म्हजी मम्मी रिपीट करतालीं. म्हजी एज उणी आसल्यारी कांयच प्रॉब्लम नासतना हांव इस्रायलाक पावली. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताणें आमकां देवाचें उतर दिवन देवाची चड वळख करून दिल्ल्या पासत तशेंच तांकां बऱ्या भलायकेन आनी चड तांचें मिसांव काम मुखार सुंदी म्हूण मागता. Praise the Lord. My name is Nancy. I am from Bandra. I would like to give my testimony for my mom and of my brother and of my friend Dola. I had put a petition for my mom. She had itching all over her body and some allergy. She had some skin allergy was there. For nearly a year she has been suffering from this allergy. I took her to many doctors and the doctor said nothing can be done about it and she has to live with it. Then I put a petition for I put a petition to Brother Prakash and he gave me a word of God. I kept on repeating and today she is completely healed. The second testimony is my son. He was planning to go to US. I put a petition for Brother Prakash and everything went smoothly. My finance, everything was taken care of. My third testimony by my friend Dola. She was having some psychiatric problem and I put a petition for Brother Prakash. He gave me a word of God and it was and then he kept on repeating and he told her son also to repeat the word of God and today she is completely healed. I praise and thank God. यावेळा मागया प्रत्येक तरह 5 बसोनी आम्ही सांगाता उसारिया आणि सुमीचे दैविक मोस अनुभव करणं 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकू. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणा भियेतल्यांची दया करता. Psalm chapter 72 verse 12. कित्याक ताका उलो मारतेल्या गरीबांक दुर्बळ्यांक आणि आधार नातल्यांक तो पावतलो. Psalm chapter 102 verse 17. निराधाराचे प्रार्थना तो ऐकतलो
तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणे तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळ्यो ताणे तुटयल्यो. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस्परां भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. हे सकाळीच्या वेळा देवाचो दूत आमकां आदाराक आसतलो आनी तोच आमकां राखून व्हरतलो. परत आमकां 2 टेस्टिमनी परत आयकुया. हांव मांगलोरतां देवाक हांव अर्घ दितां ताणें केल्ल्या सर उपकारांक. हांव आज 4 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयली टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या तोंडान मस्त पिंपल्स आशिल्लीं, तीं आतां उणी जाल्यांत. दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या न्हवऱ्याक कामा कडेन इल्लेशें मनस्ताप आशिल्लें, तेंय आतां समज जालां. तिसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हजी मम्मीची भलायकी मस्त पाड जाल्ली. तिची भलायकी आतां देवान तिका पाठीव दिल्ल्याक आमी अर्घ दितां आनी तिच्या खातीर आनीकी चड मागूंक तुमचे लागीं विनंती करतां. चवथी टेस्टिमनी जावन आसा काल आमी बोर काडिल्लें. बोरांत उदक आमकां बरें देवान फावो केलां. आज आमी ताका पंपे घालना, तें काम संपलें. आमच्या तोट्याक जाय पुरतें उदक देवान आमकां फावो केल्या. आमी देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक. आनी सर तुमकां, तुमी आमच्या खातीर मागिल्ल्याक देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हांव प्रमिळा पयल्यान पयलें धन्य देवाक अर्घ दितां ताणें केल्ल्या उपकारा खातीर. म्हज्या पुताक पोस्ट ग्रॅज्युएशन करूंक ताणें चिंतिल्ल्या कॉलेजीन सीट मेळच्या खातीर आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें. ताणें आमकां देवाचें उतर दिलें आनी आमच्या खातीर मागता म्हूण बसयलें आनी आमी तें देवाचें उतर रिपीट करनाशिल्ले. आतां ताका ताणें चिंतिल्ल्या कॉलेजींत सीट मेळ्ळ्या. देवाक जावं अर्घ आनी होबळाप आमच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करून दी आनी तांच्या मिसां वावरांत आमी जैत मागता तांकां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. एक घडी आमची दोळे आमी धांपया. मागया सकाळीच्या वेळा मोगाळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या वर्त्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आज हांव मागता बापा, आज आमची जिवीत परिवर्तन कर. आमचे उण्या पोणस काय पयस कर. आमची अडकळ्यो पयस कर. हर एका बंदकणीतल्यान आमकां सुटका लाभय. हर एका समस्या तुमकां निवार बापा. आज आमचे काळीज, आमचे मौन, आमचे जिवीत परिवर्तन कर बापा. आज मागता आमचे माग म्हणल्यार जण एकल्या व्यक्तींचेर मागता बापा. आज समर्पण दिता आयसीयूंत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या. आज कितले लोक आज हॉस्पिटलां वळवळून आसा. कितले लोकांक आज कटीर मारेकार पिडेन सांपड आसा. कॅन्सरांत आसा जावं आज तांचो फर्स्ट केमो आसा जावं गँग्रीन जाला जावं तांचे पांय कुस्ते आसा जावं मारेकार पिडा तांचे जैत वगैरे आसा जावं बापा. आज तांची काकूत कर. कोणाचे ऑपरेशन आसा बापा तांचे दाय दखय बापा. आज मागता बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताची दैविक सकत गुणगांची पदवी या वेळा तांच्या पुढच्या विश्वानी वळणू दी बापा. आज तुझ्या भुरग्यांच्या दोळ्यांतल्यान दुखा गळोवन आसा. कितलो काम ना, परगांवांत आसा, तांकां विसा ना, समस्या आसा, रिणार आसा, कश्टान आसा, ती दुखा गळोवन आसा बापा. तुझ्या भुरग्यांचे दाय दखय. कितले लोक आज दुखा गळोवन आसा. कितले लोक आज कश्टात आसा. तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान आज मागता सगळी सांकळ तांची तुटून पडूं दी. आशीर्वादा बेसमा तांची जिवितांत येवन दी. ताणें हातां घाल्लें काम तांच्या पोंता पावूं दी. कितले घरदार ना, एक घर बांदून कितले ती ट्राय करन आसा तांच्यान जायना. आज तांकां वाट दाखय बापा. बापा आज मागता कितले लोक आज पैशाच्या समस्यान आसा. कोणाकी ताणें लॉन दिला, ते पैसे पाटी दिना म्हूण चिंतला, दिना म्हणला तांणी. आज ह्यो लोक कश्टान आसा बापा. तांची काकूत कर, तांचे दाय दखय बापा. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सुटका, सडवण, बेसमा जण एकल्यांक फाव कर बापा. बापा तुझी कृपा वळोवन दी म्हणून
तुझ्या लगी परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान आज सोमार प्रत्येक आज 22 तारीख सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबुधाबी त्या सुवातेर आज सांजे 6:30 मिस 7 आमची रिट्रीट पहिल्या दिसाची हांगा सुरू जातली. 4 दिसा ह्या सुवातेर रिट्रीट आसतली. डायकन सांगा एकामेकाक तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या कुटुंबात कोण आसा तांकां सांगा आणि परत अबुधाबी असली जण एकली येया आणि सुमेच्या वर्त्या मोगाची आम्ही अनुभव करूया. प्रेज द लॉर्ड. सबर एका वर्सांत म्हजे जॉबाचे प्लेसमेंट जावंक मस्त ट्राय करत आसली जाल्यार कितेंय टेक्निकल इश्यू वा कितेंय समस्यानी म्हजे फर्स्ट रावंड वा सेकंड रावंडान हांव एलिमिनेट जातली जाल्यार हांवें देवा कडेन मागलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक म्हजें पेटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें मागोवंक सुरू केलें आनी म्हाका बेगीन बरें काम लागींत बरें सांबाळाचें काम मेळ्ळां. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. इतले व्हडले अजब केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक आनी तांच्या सरपंगडांक धन्यवाद पटयतां आनी तांकां देव आशिर्वाद दिवं म्हूण मागतां. हांव मूड भितर येता न्हू म्हज्यो 3 सक्सी दिवंक आशेता. पयली म्हजी सक्स म्हज्या निसाक थ्रोट पेन आसली. हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें सदां रिपीट करतलें हांव. आतां तें बरें आसा. दुसरी सक्स म्हज्या भयणीची कार्यामणी मिस जाल्ली. खंय सोदल्यार मेळनातली. हांवें पिटिशन घाल्लें. 3 दिसां उपरांत आमकां ती मेळ्ळी. तिसरी सक्स म्हज्या निसाचें काजर आसलें. काजराची हर एक कार्य कसलेंच प्रॉब्लेम या अडकळ नासतना बऱ्या तरान जावच्या खातीर पिटिशन घाल्लें. ताचें काजर बऱ्या तरान जावन तें आतां दुबय पावलां आनी ताका कामय मेळ्ळां. देवाक जावं अर्गां होगळाप आनी स्तुती. सक्स दिवंक गळाय जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. आमच्या पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक आनी याजक बापांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. हांव म्हज्या न्हवऱ्याच्या जिवितांत देवान केल्ल्या वर्त्या अजापा विशयांत साक्ष दिवंक आशेतां. सप्टेंबर म्हयन्यांत आमकां कळ्ळें की म्हज्या न्हवऱ्याक कॅन्सर आसा म्हणून. अशें आमी डॉक्टर लागीं वेताना डॉक्टरान सांगलें हें 2nd स्टेज कॅन्सर सो हें रिकवर जावचे चान्सीस चड आसात म्हणून. पयल्यान हांव धन्य देवाक अर्घ दितां आमकां इतले बेगीन ह्या पिडेच्या विशयांत कळीत केल्ले खातीर. ताचे मागीर आमी ट्रिटमेंट चालू केलें आनी ताच्या किमोथेरपी जावन आसतना ताका भलायकी मस्त पाड जातली. आमी केदाळे डिवायन मर्सी मागणें आयकतले हांव आनी दनपाराचे मागणें आमी भक्तीपणान आयकतले हांव आनी मागतले हांव. आनी अशें आमी ब्रदर प्रकाशाचे टिमाक पिटिशनी घाल्लें. आमकां वर्ड ऑफ गॉडूय तांणी दिल्लें आनी आमी केदाळय मागतना भक्तीपणान तें रिपीट करून आमच्या मागण्या वेळारय आमी मागतले हांव आनी आमकां कस्ट येयल्या वेळार केदाळय आमी रिपीट करतले हांव. अशें आमकां फेब्रुवारी मंथांत ताचें स्कॅनिंग जालें आनी त्या स्कॅनिंगांत ताचें ऑलमोस्ट कॅन्सर क्युअर जालां आनी ताचें एक ल्हानशें सिस्ट आसा तें आमकां कांय ट्रिटमेंट ताका गरज ना बट ताका स्कॅनिंग आनी करीचें म्हणून डॉक्टरान सांगलां. हांव देवाक अर्घां दितां ह्या इतल्या व्हडा आजाप आमच्या जिवितांत कर ह्या पिडेतावन आमकां सुटका दिल्ल्या खातीर. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रिया. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. हांव प्रेझेंट MSc करते आसा. म्हाका म्हज्या एग्जामा टायमार वाचूंक मस्त कस जातलें आनी वाचलें उडासुरान जातलें. म्हाका म्हज्या एक एग्जामांत मस्त उणे मार्क आयिल्ले. मागीर म्हज्या आंटियान आनी म्हज्या फ्रेंडान म्हाका बायबल वर्स दिले आनी हांवें पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका ब्रदरान बायबल वर्स दिल्लें. हांव आनी म्हजे फॅमिली आनी म्हजे फ्रेंड्स ते वर्सस रिपीट करते आसल्या आनी पोर म्हजी रिजल्ट आयली. हांव बऱ्या मार्कान पास जालां. देवान केल्ल्या ह्या येद्या व्हडल्या उपकाराक हांव देवाक काळजांतल्यान अर्घ दितां. थँक्यू जिसस. प्रेज यू जिसस. हालेलुया हालेलुया.